सोमाराक गोंय विधानसभा वेंचणुकेक दक्षीण गोंयांत बरोच मतदारांचो प्रतिसाद पळोवपाक मेळ्ळो. एकूण 4,85,935 मतदारांनी आपलो हक्क गाजयलो. दक्षीण गोंयांत मतदाराची टक्केवारी 78.21% जाली. तातूंतली दादले मतदारांची टक्केवारी 2,28,539 आसली, जाल्यार बायल उमेदवारी 2,57,389 आसा आनी हेर 7. विधानसभा वेंचणुकेचे सुरवेक 11.78% मतदान जाले. 11 वरांचेर 26.94%, एकाक सुमार 45.31%, तिनांक 61.2%, पांचांक 75.4%, जाल्यार पुराय टक्केवारी 78.21% जाली. सगळ्यांत चड मतदारांचो आंकडो प्रियोळ मतदारसंघात 87.73%, म्हटल्यार 27,209, जाल्यार सगळ्यांत कमी मतदारांची टक्केवारी वास्को 70.52%, म्हटल्यार 25,070 जाली. Bureau report, Goa 365.